आमी सद्या जो बांबोळे सबवे आसा थंयसर आसा. तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता की वर्स पद्दती प्रमाणे जशें म्हणटा तशें ह्या सबवेन हांगासर उदक भरलां आनी कितलेचशे लोक म्हाका दिसता आमी हांगासर येयल्ल्याक आमी पळयलें की ते हें उदक पळोवन ते भितात आनी ते टर्न मारून वतात. प्रत्येक वर्साचो आमी दिसता कितलेचशे फाटलीं वर्सां आसा तेन्ना आमी हो प्रॉब्लम पळयला, पूण तो प्रॉब्लम आजुनूय सॉल्व जायना. प्रत्येक वर्सा जेन्ना पावस पडटा तेन्ना हांगासर हो जो सबवे आसा त्या ह्या सबवेन उदक भरप हें म्हाका दिसता कितलींचशीं वर्सां जालीं आमी पळयता. हांगासर तुमी फाटल्यानूय पळोवपाक शकता की कशा तरेन जें हें उदक भरलां त्या उदकांच्यान ह्यो ज्यो टू व्हिलर जावं फोर व्हिलर पास जातना आमकां दिश्टी पडटा. कारण खुबश्या लोकांक ह्या उदकान गाडी घालपाक भंय दिसता, कारण हांगासर जे इलेक्ट्रीक पॅनल्सां आसा, बोर्ड आसा, जर समजा लायव्ह वायर ह्या उदकाच्या कॉन्टेक्टान येयल्यार हांगासर ह्या उदकान कोणाक शॉक सुद्दां मारपाक शकता. म्हाका दिसता कितें तरी जे कन्सर्न ऑफिसर्स आसा जावं जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी कितें तरी एक्शन हांगासर घेवपाक जाय की हें जें उदक हांगासर भरता, दर वर्सा भरता, तें भरचें न्हय. कोण हांगासर जर चलत सुद्दां जर कोणाक क्रॉस करपा जाय जाल्यार तांकां हें हांगासर चलत क्रॉस करप शक्य जायना, कारण हांगासर इतलें उदक भरतात आनी गाडयोच घेवन वचपाक लोक हांगासर भितात. जाल्यार म्हाका दिसता चलत वचपाचें हांगासर पयसूच उरलें जाल्यार जे ऑफिसर्स आसा, जे डिपार्टमेंट आसा कन्सर्न, तेंच्यांनी हांगासर कितें तरी एक्शन घेवन हांगासर अशें जें वार्शीक उदक भरता तें भरचें न्हू म्हणून कितें तरी एक एक्शन प्लॅन करपाची गरज आसा. बांबोळेच्यान प्रुडंटा खातीर चेतन गांवस वांगडा हांव स्वप्नील तारी.